नमस्कार. आमच्या राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे स्वयंपूर्ण गोय हे मिशन मुखार व्हरपाचें काम स्वयंपूर्ण मित्राचें आणि त्या अनुशंगान पुराय गोंयभर जायते स्वयंपूर्ण मित्र नेटान वावरपाक लागिल्ले आसा. आमी सध्या फोंड्या म्हालांतल्या दुर्भाट ह्या पंचायत क्षेत्रांत हांगासले स्वयंपूर्ण मित्र सुयश खांडेपारकर आमच्या सांगात आसा. सर, तुमकां खूब खूब येवकार. पुराय गोंयभर सध्या नेटान वावर सुरू आसा आणि तुमच्या दुर्भाट पंचायतीन सध्या जायते क्लासीस सुरू आसा. सो त्याच्या विशीं थोडेशें आमकां पयलीं सांगात. ओके, नमस्कार. हांव सुयश खांडेपारकर, स्वयंपूर्ण मित्र दुर्भाट पंचायत. सो जशें की आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी, तशेंच आमचे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, तांचें हें स्वप्न आसा की आत्मनिर्भर भारत तशेंच स्वयंपूर्ण गोंय आसचें. सो हे स्वप्नाक प्रत्यक्षान हाडपा खातीर आमचो हो एक प्रयत्न आसलो. आमी दुर्भाट पंचायत जशें तांचे सरपंच अमृता नायक आनी बाकीचे पंच तांचे सपोर्टान आमी डिपार्टमेंट ऑफ हँडिक्राफ्ट टॅक्सटायल एंड कोयर हांचे मदतीन हो एक प्रोग्राम घडोवन हाडला. जातून आमी तांकां एक हँडलूम शिकयता आनी जेन्ना आमी लोकां पर्यंत पावले आमकां एक बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. एप्रॉक्सिमेटली 55 बायले आमकां आज जमिल्ल्यो आसा हांगा ह्या कार्यावळीक आनी हातूंतल्यान तांकां एक बरो एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा एक शिकून तांचे फुडें तांचे कितें घराक एक बरो सपोर्ट मेळटलो. म्हणजे ते संदी मेळटली हांगासरल्यान. म्हणजे तांकां आमी कुणबी साडी विणपाक तशेंच टॉवेल्स मागीर मॅट्रेस तशे खुबशे गोश्टी शिकयतात. सो हातूंतल्यान तांकां एक बरी संदी आसा. बरोबर. आनी ही जी आमची ट्रेडिशनल जे आर्ट आसा ही प्रिजर्व जातली. बरोबर. सर, तुम्ही खरेंच सुंदरशें सांगितलें. म्हणजे आमची जे गोंयची पारंपारीक ट्रॅडिशनल जे बिझनेसीस आसा त्याचो सांबाळ करप हे आमचे मुखेलमंत्र्याचो हावेस. आनी अशें म्हणटा की ताळी ही केन्नाच एका हातान वाजना. ताका प्रत्येकाचें सहकार्य जाय आसता. खास करून सरपंच, पंचायत, आमदार, मंत्री हांचो कसो कितें तुमकां प्रतिसाद मेळटा, सहकार्य मेळटा? आमचे मडकयचे आमदार सुदीन ढवळीकर सर, तशेंच दुर्भाट पंचायतीचे सरपंच अमृता नायक आनी इतर पंच तांचो बरो सपोर्ट मेळ्ळो. तांचे आमदाराचे मार्गदर्शना सकयल आमी हो प्रोग्राम घडोवन हाडपाक शकले. तशेंच बाकीचे पंच मेंबर तांणी बरो एक सपोर्ट दिलो, जाचे खातीर आमी लोकां पर्यंत पावपाक शकले आनी तांकां समजोवपाक शकले की अशी एक स्कीम आसा आनी तांकां कसो फायदो करतलो तेय आमी तांचे पर्यंत पावोवपाक शकले. एक काळ असो आसलो की बायलां ही चूल आनी मूल अशीच संकल्पना आशिल्ली. बायलां केन्नाच मुखारूच सरनाशिल्ली. आतां स्वयंपूर्ण मित्र हें मिशन जेन्ना मुखेलमंत्र्यांनी मुखार व्हेलें तेन्ना बायलां झपाट्यान मुखार सरता. कितेंय आसूं, बायलां नेटान वावर करता, बायलां नेटान पावलां मारता आनी एक बरो समाज घडोवपाक तांचो सदांच सहकार्य आसता, मदत आसता. तांचे विशीं थोडेशें सर. खंयचोय समाज फुडें वतलो जाल्यार पयलीं बायलांक फुडें काडपाचें आसता. जेन्ना बायलां फुडें सरता तेन्ना समाज आपोआप फुडें सरता. सो आमचो स्वयंपूर्ण गोवा जी आमचे मुख्यमंत्रीचें स्वप्न आसा तातूंत आमी हें ट्राय करता की म्हणजे बायलांक फुडें काडचें. तांकां म्हणजे जे आमी स्किल्स दिवपाक शकता जाचे खातीर तेय ती बायलांय स्वयंपूर्ण जावपाक शकता. होच आमचो प्रयत्न आसा. बरोबर. आमी तेच पळोवपाक जाय. प्रत्येक मनीस, तळागाळांतलो मनीस आनी शेवटच्या घटका पर्यंतचो मनीस हो स्वयंपूर्ण जावपाक जाय, स्वावलंबी जावपाक जाय. स्वयंपूर्ण मित्र ह्या नात्यान जेन्ना वावुरता तेन्ना जाय त्या डिपार्टमेंटचो तुमकां सहकार्य आसप, मदत करप खूब गरजेचें आसा. तांचें सहकार्य हेर जे सरकारी डिपार्टमेंट आसा तांची तुमकां कशी कितें मदत मेळटा? जे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसा तांचे कडल्यान आमकां बरो सपोर्ट मेळिल्लो आसा. आमी जेन्ना तांकां नांवां धाडलीं तांणी इमिडिएटली आमकां हो प्रोग्राम सुरू केल्लो आसा. फक्त मदीं कोड आशिल्ल्यान तो मातसो डिले जालो, पूण एकदां कोड सोंपलो की आमी इमिडिएटली 24 एप्रिलच्यान हो प्रोग्राम आमी सुरू करपाक शकले. अच्छा. सर, तुमी हांगा हालींच तुमची नेमणूक जाल्ली आसा हांगासले स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून. ताच्या पयलीं तुमी वाडी ताळवली आशिल्ले. सो ताचे थोडेशे थंयसले कार्या विशीं थोडीशीच म्हायती दिवं येता.
हांगा म्हजी हेच वर्सा नेमणूक जाल्या. ताज्या पयलीं हांव थोड्या वेळा खातीर वाडी तळावली आसलो. थंय आमी अशे खुबशे प्रोग्राम घडोवन हाडले, खुबशे कॅम्प केले, हेल्थ कॅम्प, मागीर आधार, पॅन कार्ड. तांची लोकां कडल्यान आमकां जे रिक्वेस्ट आयले ताजे प्रमाणे आमी थंय अशे प्रोग्राम घडोवन हाडले. अच्छा. मुखावेली संकल्पना दुर्भाट पंचायती खातीर. मुखारूय आमचो असोच प्रयत्न आसतलो की आमी जे गव्हर्मेंट स्किम्स आसा ते लोकां पर्यंत पावोवचे. खुबशे गव्हर्मेंट स्कीम आसता बट ते लोकां पर्यंत पावना. सो आमचे स्वयंपूर्ण गोवांतल्यान होच प्रयत्न आसा. आतां आमी जशें की गेल्ले विकाच्यान एक आरी वर्कशॉप स्टार्ट केल्लो आसा. तशें एक 4-5 ते वर्कशॉप आसतले ते म्हणजे पयलीं एक वर्कशॉप आसतलो 12-15 दिसाचो, मागीर दुसरो, तशे खुबशे वर्कशॉप आसतले ओवर 2 मंथ्स. अच्छा. सो थंय आमकां सद्या एक 20 बायलां जॉयन जाल्ले आसा त्या प्रोग्रामा खातीर. सर, खऱ्यांनीच एक थोड्या काळात भितर तुमी ह्या दुर्भाट पंचायत क्षेत्रांत जायतो वावर केल्लो आसा आनी मुखारू तुमच्या उज्वल भवितव्य, उज्वल कार्या खातीर आमी शुभेच्छा व्यक्त करता आनी खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद.